आयचो वास्कोचो MLA आमच्या चोड मोगाचो बाब दाजी बाब साळकार आणि माझी कमिटी आणि ऑल कार्निवल मेंबर्स on behalf of all our carnival committee members I welcome you. Son. दवरून आमच्या वडिलांनी दवरिल्लें आसा तें आमी फुडें व्हरपाक जाय. काल आमी एका केल तियात्राक आशिल्ले आनी केल तियात्र थोडो टायम आमचो बंद पडिल्ले. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सर, गोविंद गावडे, आमचो कोंकणी अकादेमीचो बार्बोज एंथनी बार्बोजा आनी सगळ्यांनी मेळून ते केल तियात्र आज परते एकदा रिवायव केल्ले आसा. आनी जे दायज आमचे 125 वर्सांचे जे आमी आज पळयताले आसा ते परते रिवायव जाला आनी आमकां परते गांवांनी हे केल तियात्र दिसता. हांव चड उलयना पूण हांव सगळ्यांक पुराय टिमीन एक बऱ्यांतली बरी बँड हांगा हाडल्या. आज जागोर आसतलो, आतां फ्रेंसिडेस जातले, सोमारा फ्लोट्स जातले जाची आमी सदांच वाट पळयता. आनी अशे 4 दीस हांव सगळे मुरगांवकारां कडेन मागता की आमी मोठ्या संख्येन वी हॅव टू ऑलवेज एप्रिसिएट वॉट इज बींग डन नायसली बाय आवर कमिटी अँड फॉर दॅट वी हॅव टू पार्टिसिपेट. सगळे जेन्ना पार्टिसिपेट जातली बरी गड जितले नेटान आमी कार्निवाल करतात तितलेच नेटान आमी शिगमोय करतात, तितलेच नेटान आमी दिवाळी करतात, तितलेच नेटान आमी क्रिसमस करतात आनी अशे मोगान आमी सगळीं रावतात. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या कार्निवाल कमिटीक. म्हणजे खरोखरच जेन्ना वास्कोसून तूं एंट्री मारता त्या लायटींग आसूं नाजाल्यार बाकीचे सगळे अरेंजमेंट आसूं एक फेस्टीव मोड. Viva Carnival! Viva Carnival! Viva Carnival 2025! The fun begins all over Goa from today. 1, 2, 3! Viva Carnival! Hooray! Shakay, shakay! पावसाच्या फेरफार काय बरं दिसता. जून जुलै ऑगस्ट आज आमी हांगा सगळे वास्को कार्निवाल कमिटीन ऑर्गनायज केल्ल्या वास्को कार्निवालाच्या इनॉग्रेशन सेरेमनीक आसा. आनी आतांच सगळ्या भुरग्यां मदीं आमी बलून सोडून आमी कार्निवालाचो एक उमेद आमी गोंयकारां मदीं स्टार्ट केल्ले आसा. मुरगांवाकारांक सगळ्यांक हे आसा की गेले फुडले 4 दीस खुबशे बरे बरे प्रोग्राम म्हाका दिसता कमिटीन फ्रांसीस पिंटो जो प्रेसिडेंट आसा तांणी ऑर्गनायज केल्या आनी बऱ्यांतली बरी बँड्स तांणी हांगा हाडल्या आमच्या मुरगांवच्या लोकां खातीर. जागोर जातलो, आज फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसा, डान्स आशिश डान्स अकॅडमीचे डान्स परफॉर्मन्स आसतले आनी फुडले 4 दीस म्हणजे फुडली एन्जॉयमेंट नाल्यार एंटरटेनमेंट जो आमी वर्सान वर्स इतली वर्सां करता तो एन्जॉयमेंट आमकां पळोवपाक मेळटलो. 3 तारखेर आमचे हांगा फ्लोट्स जातले तेन्ना सगळ्या मुरगांवकारां कडेन मागता दीस इज अ स्टेट फेस्टिवल. आज सगळ्या कडेन गोंयभर आज आमी कार्निवाल मनयतात आनी त्या खातीर सगळ्या लोकांनी आमी इनवॉल्व जावन हो कार्निवाल जावं शिगमो जावं मोठ्या हातून आमी दबाज्यान आमी मनोवचो. आज आमचे किंग मोमोन जी डिक्री दिल्या 4 दीस फॉर एन्जॉयमेंट आय थिंक सो सगळ्या लोकांनी बरे रिलॅक्स मोडान जावन म्हाका दिसता एन्जॉय करचे. वी आर ऑल लिव्हिंग इन अ व्हेरी स्ट्रेसफूल लायफ. सो लेट अस ऑल एन्जॉय फॉर द नेक्स्ट 4 days along with all the people of Murmugaon, Goa and see that our name which has been put on international map because of festivals like Carnival, we maintain it. आज आमचे सगळे हांगा तरणाटे फुडें चल्ल्या आमचे ट्रेडिशन आमचे दायज राखून दवरपा खातीर आनी त्या खातीर सगळ्यांनी मोठ्या उमेदीन साधून सहभाग जावचो आनी हो कार्निवाल सक्सेस करचो. हो आमी कार्निवाल सगळ्यांनी उमेदीन आमी बऱ्यांतले बरे प्रोग्राम दवरले 4 दीस सगळ्या गोंयकारांनी तशें आख्या मुरगांवच्या लोकांनी इरेस्पेक्टीव ऑफ एनी रिलीजन सगळ्यांनी येवन मजा करपाची. 4 दीस द बेस्ट कार्निवाल तुमी एन्जॉय करपाचो. आमचो फ्लोट परेड आसतलो 3 तारखेर. तशेंच 4 दीस आमचे बऱ्यांतले बरे प्रोग्राम दवरले आमी. तशेंच आमची कोंकणी भास सांबाळपाक आमी 4 दीस जागोर तशें बऱ्यांतले बरे ओलावाचो शो, पियो आग्नेलोचो, ऑरवील सिल्वीची डुएटां, तसोच जॉनी बी गुड आनी बऱ्यांतली बरी बेणां दवरलेली आहा. तर हांव मागता आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांक सरावंडींग व्हडले उमेदीन येवन
वर्साच्या वर्सा पळय आमकां तुमी उमेद दिल्या तेच भाशेन ह्याय वर्सा दिवन हो कार्नवाल सोंपोवपाचो तेच भाशेन देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मोगाचे आमदार बाब दाजी साळकार केन्नाच ना म्हणना आनी लोकां खातीर कितें बरें हें करपाक एंटरटेनमेंट तेजो आमकां सदांच आदार आसा तर तुमकां सगल्यांक आनी कितें वास्कोकारांक आमच्या कार्नवालाक भाग घेवन येवन हो सोंपोवचो म्हूण देव बरें करूं म्हणटा आयज हांव सगळे वास्कोकारांक आनी आख्ख्या गोंयभर सगल्यांक विवा कार्निवल म्हणटा आयज केरीत भाशेन आमचो MLA आमचो मोगाचो इश्ट दाजी साळकार आमचे बारा सदांच आमकां तेंको दिता आदार दिता आनी तेच भाशेन जायते जाणांनी सगळे आमचे मुर्मुगांव MLA आहाय तेणी आमकां आदार दिला हांव मागता सगळे वास्कोकारां कडेन हे 4 दीस आसोन येवन बरे भाशेन एन्जॉय करून बरे भाशेन आमचे वास्कोची शार आमी राखचे म्हणून मागता सगळ्यांक वास्कोकारांक विवा कार्नवाल आयज आमी उमेदीन आसात आयचो आमचो फर्स्ट डे इनॉग्रल डे आतांच बाबदाजीन इनॉग्रेशन केल्लें आसा हांव मागता सगळ्या वास्कोकारांक हे 4 दिसाच्या प्रोग्रामाक भाग घेवचे खुशालकायेन हो कार्नवाल सारचो हो कार्नवाल आमचो आतांच खेळ तियात्र सुरू जालेले आसात 10 खेळ तियात्र आमचे कार्नवाल कमिटीन घातलेले आसात हो जमनीवालो खेळ तियात्र आमचो खरेंच एक पारंपारीक खेळ तियात्र 10 जाग्यांचे चालू जातलो सद्याक 3 जाग्यांचे जाला आनी ही परंपरा आमची सदांच चालू आसतली आमचो बाब दाजी आखा आमी आमदाराक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक सदांच ताणें आमकां सांगात दिलेलो आसा आनी सदांच असोच तो आमच्या सांगाताक आसतलो आमच्या वास्कोन जे आमी करूंक ना ते पयलेच फावट लास्ट इयरसून आमी जे डॅको केलेलो आसा लायटनींग प्रोग्राम्स आमी कल्चरल प्रोग्राम्स बरे बरे प्रोग्राम्स हाडलेले आसात आमचे गोवन ट्रेडिशनाचेर आनी आमकां जाय सदांच आमचें गोवन ट्रेडिशन वयर चल्लेलें हांव मागता तुमचे थंय खुशालकायेन आनी मौजेन हो कार्नवालाचे 4 दीस आमी सारुया सगळीं विवा कार्नवाल